आज सकाळीं मम्मीन म्हाका चडूच बेगीन उठयलेलें बिकॉज पातोळ्यो करपा जाय आसलेल्यो म्हणून. आनी जी मनशां फ्रेंडशिप्स डे वीश करपाच्या लायकीची ना तांकां हॅपी नागपंचमी. तेच्या मागीर हांव देवळान गेलें बिकॉज आयज आसलेलो श्रावणांतलो फर्स्ट सोमार. देवळानसून येवन बीन मागीर हांव भायर सरलें कामार वचपाक आनी आयज म्हाका मातसो लेट जालेलो सो हांव डायरेक्ट गाडी घेवन गेल्लेलें कंपनी कडेन. पयलीं मिटींग अटेंड करून येयलें आनी मागीर हांवें म्हजें काम स्टार्ट केलें. आनी आयज एकट्याचो बर्थडे आसलेलो सो तेणी पॅटीस हाडलेले आनी हे सगळे जाण खाताले आनी हांव तर खावं शकनासलें बिकॉज म्हाजो उपवास आसलेलो आयज. आनी रोहीत म्हाका सांगतालो आपल्याक एक सायकल घेवपा जाय, ताका दाखय म्हटलें ही सायकल दाखयलें तेणी. मागीर हांव घरा येवपा भायर सरलें आनी सांजच्या टायमारूय म्हाका आयज मांडवी फेरी मेळ्ळी. हालीं हीच फेरी मेळपा लागल्या डेली. घरा पावोन हांवें मम्मीक आनी भयणीक घेतलें आनी हांव नार्वे गेलें सप्तकोटेश्वर देवळान. थंय दर्शन केलें आनी भायर हांगासर तळये कडेन येयल्लेलीं. तेच्या मागीर आमी रिटर्न घरा आयलीं. मम्मीक हांवें स्कुला कडेन देंवयलें आनी आमी बिचोले वचून पेट्रोल घालून परत देवळान येयलीं. आरती जातकूच प्रसाद घेतलो आनी भितर गेले पळय जाल्यार हांगासर शिवलिंग बरें सजयल्लेलें आसलेलें. मागीर आमकां ही फुलां दिलीं सो ती घेतली आनी मागीर हर्षदाक पावपाक गेलीं, ताका पावयलें आनी आमी घरा आयलीं. सो आयच्या खातीर इतकेंच. बाय.